थोडे आता पॉलिटिकल एलिमेंट मिसगायड करपाक लागले लोकांक. ते पॉलिटिकल एलिमेंट लोकांनी दिशाभूल जावचे न्ही. आणि जे मेमोरंडम दिला ते हांवें पळयल्लें आसा, म्हाका सांगपाची गरज ना. कुडचडे रस्त्यांची परिस्थिती सुधारपाचो मुहूर्तच येना. कुडचडेच्या लोकांनी सतत कागाळ केल्यो, कितक्यो मागण्यो केल्यो, मात प्रशासन बेड्डे जाला काय कितें अशें लोक म्हणटात. सिवरेज कामाच्या पराक्रमाक लागून रस्त्यांची विल्हेवाट जाल्या. गेलो कित्येक तेंप हे रस्ते अशेच. लोकांचे अपघात जाले, कमरां मोडली, मात रस्ते काय बरे जायना. याच संबंधान लोकांनी डेप्युटी कलेक्टर तसेच मामलेदाराक मेमोरंडम सुपूर्द केल्ले आणि चवथी पयली रस्ते सारके करचे अशी मागणी केल्ली. ते जर जाले ना जाल्यार आमी रस्त्यार येवन आंदोलन करतले असो इशारो तांणी केल्लो. ह्या संबंधान कुडचडेचे आमदार म्हणटात फोणकुलां पुरयली तरी ती पावसाक लागून आशिल्ली तशी परत जातात. मात आता कुडचडेकार आंदोलन करतले काय वाट पळयतले असो प्रश्न कित्येकांक पडला. कुडचडे लोक जे आसा कोणे मेमोरंडम दिला ते आमचेच लोक. तांकां कोणें तरी मिसगायड केल्या ह्या दिसांनी. हेजे पयलीं ते आमचेच आसले, आमच्या वांगडा भोंवता, आमच्या वांगडा सगळे सांगता, ते कितें सांगता ते आमी करता. पूण थोडे आता पॉलिटिकल एलिमेंट मिसगायड करपाक लागले लोकांक. ते पॉलिटिकल एलिमेंट लोकांनी दिशाभूल जावचे न्ही. आणि जे मेमोरंडम दिला ते हांवें पळयल्लें आसा, म्हाका सांगपाची गरज ना. आमी काम करता. थोडे रस्ते पिडे जाल्ले, वत पडले, सगळे चकाचक जातले. आता सुभाष बाबान सांगला WRD मिनिस्टरान की आनी 15 दीस असोच गगनी पावस पडटलो. तो जर फाल्यां हांवें चालू केलो परतून हांवें ऑलरेडी एक कॉन्ट्रॅक्टराक मोबिलायज करून हॉटमिक्स मिशनरी प्लांट सगळो मोबायलायज केल्लो. हेजे पयलीं हांवें गोंयांत म्हणजे हांगा कुडचड्यार हॉटमिक्सान पॅच काडलेले, तुमी पळयल्ले आसतले. ते उरल्या, थोडे तेय सेटल जाल्या. सो ह्या सगळ्यो गोष्टी जातले डेव्हलपमेंटा भितर. आनी आमी मातशें सांबाळून घेवपाक जाय. जो बांदसाय टू शिवाजी सर्कल तोय रस्तो खूब पिड्यार जाला, तोय आमी पॅच मारून घेतले. सेम विथ आमचे काकोड्या रस्त्यार बाकीचे इंटरनल रोड खुबशे पिड्यार जाल्ले आसा, ते करून घेवपाचो संकल्पना आमी घालतले. वारंवार इन गोवाचेर कुडचडे मतदारसंघा भितर रस्त्याची जशी वातावत लागला तो आमी वारंवार जो न्यूज आसा तो लोकां मुखार दाखोवपाचो प्रयत्न केलो. थंय प्रशासन जें आसा तेजी खंय तरी दोळ उगडी करपाचें हें केल्लें आसा. आमी पळयतात की चवथी पयलीं खंय तरी हो रस्तो जातलो अशें आसलें की आमी काल जो कुडचड्यार आमदार आसा निलेश काब्राल हेजे कडेन सविस्तर म्हायती विचारली. तेणी सरळ सांगलें आसा की हे जे खड्डे आसा ते कितले पुरयले किंवा तेजें डांबरीकरण जरी केलें जाल्यार ते परत वयता. कारण पावस जो आसा ह्या वर्सा चड पडले कारणान हे सगळे खड्डे परत एकदां वयर सरतात. सिवरेजी खातीर जें खोदकाम चल्लें आनी बेभरवशाचें किंवा जे कॉन्ट्रॅक्टराचे बेजबाबदारपणा खातीर हे सगळें जाल्लें आसा. आमी हितूंक त्या आमदाराक दोश दिवपाक शकना, पूण खंय तरी कॉन्ट्रॅक्टर हो बेजबाबदार आसा. हे तितकेंच खरें काँग्रेसीन एक निवेदन जें आसा ते डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदार जो केपी आसा तांकां दिल्लें आनी तितून सविस्तर हें केल्लें की जो कॉन्ट्रॅक्ट दिलो आसा ते कॉन्ट्रॅक्टरालें नांव कितें, सब कॉन्ट्रॅक्टर कोण आसा हें सगळें हें केल्लें. पूण तेजो आजून कांय जालें ना. आतां जर पळयत जाल्यार कंपनींतलो खंय तरी माल हाडून जे खड्डे आसा ते बुजोवपाचें काम जें आसा तें खंय तरी कामगार करतना दिश्टी पडटा. पूण हें उरतलें काय कितें, हें टिकाऊ काय कितें, हें फक्त दोळ्या उदक लावपाक हें सगळें करता. कुडचडेकार बोवाळ मारतात किंवा बाकीचे लोक बोवाळ मारतात. हितून तथ्य आसा, सत्य आसा. कारण हांगा जे येता लोकांनी गाडयो काबार जाल्ले आसा. 4 व्हिलरांची सस्पेन्शन जे आसा ती वीक पडले आसा. थंय मनशाचे फाटीचे कोणेय हांगा मोडून गेल्ले आसा. अनेक अपघात जे आसा ते ह्या रस्त्या खातीर जाल्ले आसा. म्हणटरी PWD प्रशासन जे आसा ते अक्षरशः न्हिदले आसा. PWD जे आसा ते खुद डॉक्टर प्रमोद सावंत जो गोंयचो मुख्यमंत्री आसा तेजे हाती आसा. आनी तेणी एसेंब्लीक सांगलेलें की तुमचे पयलीं हांगा खंय तरी पॅचअप जातलें, पूण पॅच जो आसा तो आजून आमकां दिश्टी पडना. आमदार म्हणटा की जे पॅचिंग केलां ते पावसा लागून वयता. म्हणटा दुहेरी हें जें आसा तें खंय तरी संभ्रमाक घालता. जाता तितलें बेगीन हें चवथी पयलीं जावपाक जाय आसलें, पूण चिन्ह जर पळयत जाल्यार ही चवथी पयलीं जावची ना हेंवूय तितलेंच दिसता. काँग्रेसीन किंवा बाकीचे सगळे हे आसा कुडचडेकार तेंच्यांनी एक शिटकावन दिलें आसा. जर चवथी पयलीं जायना जाल्यार आमी रस्त्यार देंवतले, आंदोलन करतले. आतां वाट पळया खरंच ह्या आंदोलनाक देंवतले काय कितें. इन गोवाची उदय देयकर, कुडचडे.